विकास महामंडळाच्या वतीन हार्दिक स्वागत करता। आयची एक खास प्रेस कॉन्फरन्स आम्ही आपयल्ली आसा। शिवा महोत्सव 2025 जो धारबांदोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीत तांबडी सुर्ला रोडाचेर आमी सतपाल ग्राउंडाचेर ऑर्गनायज करपाचे आसा। तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली जेन्ना आमचे डॉक्टर गणेश गांवकर चेअरमॅन ऑफ GTDC म्हणून अपॉइंट जाल्ले तेन्ना तांच्यांनी अनाउन्समेंट केल्ले की आपूण तांबडी सुर्ला ह्या फेमस टेम्पलाच्या आवारांत एक महोत्सव घडोवन हाडटलो आणि ताचें नांव आसतलें शिवा महोत्सव। आणि तो महोत्सव येता ते शिवरात्रेच्या आदले दीस दॅट इज 25th ऑफ फेब्रुवारी आमी ऑर्गनायज करपाचे आसा। आणि ताजे डिटेल इन्फॉर्मेशन दिवपा लागून ऑनरेबल चेअरमॅनान आयची प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्ली आसा। आमचे मदीं आसा चेअरमॅन डॉक्टर गणेश गांवकर, तशेंच आमचे जनरल मॅनेजर श्री गेविन डायस आणि आमचे मॅनेजिंग डायरेक्टर कुलदीप आरोलकर थोड्या वेळान जॉईन जावपाचे आसा ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक। तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली आमचे गोंयचे मानादीक टुरिझम मिनिस्टर श्री रोहन खंवटे हांची एक थीम आनी एक कॅम्पेन तांणी लॉन्च केलें गोवा बियॉन्ड बीचीस। तातूंतल्यान आमी आमचे हिंटरलँड आमचे जे गोंयचे अंतर्गत भाग आसा ते पुराय जगात प्रमोट करपाक लागून टुरिझम डिपार्टमेंट आनी GTDC प्रयत्न करीत आसात। आणि आमकां साथ मेळ्ळ्या आमचे मानादीक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, श्री रोहन खंवटे आणि आमचे चेअरमॅन डॉक्टर गणेश गांवकर। सो ह्या महोत्सवा संदर्भात डिटेल माहिती दिवपाक लागून हांव रिक्वेस्ट करता चेअरमॅन सराक की ताणें तुमकां इन्फॉर्मेशन दिवचें। सगळ्यांक वेलकम करता। हो जो शिव महोत्सव जो पळय आसा हेची पार्श्वभूमी कशा पद्दतीन आमी अरेंज करपाक केला ते तुमकां आमच्या दीपक बाबान सांगला। शिव महोत्सव एक्चुअली शिवरात्री दिसा घडपाचे आमचे प्लॅन आसले पयलीं, पूण तो 25 तारखेक करपा फाटल्यान कारण जाता की 26 तारखेक शिवरात्री असल्या कारणान सगळे लोक जे पळय आसता ते बिजी आसता आनी लोकांक हेजो व्यवस्थीत कशें आसा की आनंद घेवपाक मेळचो ना म्हणून तो 25 तारीख गेला। आनी 25 तारखेक हो शिव महोत्सव आमी साकोर्ड्या पंचायतीच्या सातपाल ह्या गांवांत मोले तांबडे सुर्ला रोडा थंय जातलो। तर जे आमचे महादेव मंदिर आसा तुमी म्हाका दिसता सगळ्यांनी पळयलें आसतलें की तांबडे सुर्ला खूब पयलींचे हजारो वर्सां पयलींचे तांबडे सुर्ला मंदिर आनी तें मंदिर आसता त्या पंचायतीक आसा। आनी आमची एक इच्छा आसली की त्या पंचायतीच्या जुडिशना भितरच हो कार्यक्रम करचो। त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी तेका हेचे पयले लोकेशन पळय चूज केल्लें आसा तें सातपाल हांगा आसा। आनी तुमकां वचपाक थंय पळय जे पळय आसा पळय मोलेच्यान वचप चड बरें, डायरेक्ट हायवेन गेलो मोलेच्यान जर तांबडे सुर्ला रस्तो धरलो जायत जाल्यार हार्डली एक 5 मिनटांची ड्रायव्ह केलें जाल्यार हें लोकेशन तुमकां मेळटा। आनी आमी ते कशें आसा की QR कोडानूय आमी सगळ्यांक ते पब्लीश करतात। तर ह्या कार्यक्रमाचेर तुमकां एक सांगता की आमचे लोकल जे पळय आर्टिस्ट आसा गांवचे तेवूय पार्टिसिपेट जातले। आनी 25 तारखेक सांजचो 5:30 स्टार्ट जातलो कार्यक्रम 5:30 वरांचेर। आनी 5:30 वरांचेर जेन्ना हो कार्यक्रम स्टार्ट जातलो तेन्ना त्या कार्यक्रमाक आमकां आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत प्रमुख पावणे आसतले, आमचे केंद्रीय मंत्री राज्य मंत्री श्रीपाद नाईक, आमचे IT आनी टुरिझम मिनिस्टर रोहनबाब खंवटे आनी एक आमचे स्पेशल इन्वायटी आसा सुदीन बाब आमचे रामकृष्ण ढवळीकर जे एनर्जी रिन्युएबल एनर्जी आनी पावर मिनिस्टर आसा, चीफ सेक्रेटरी गोवा गव्हर्मेंटाचे, सेक्रेटरी टुरिझम आमचे, डायरेक्टर टुरिझम आनी GTDCचे मॅनेजिंग डायरेक्टर। ह्या लोकांच्या व्यतिरिक्त हे सोडून तुमकां सांगता हांव मुद्दाम करून की परफॉर्मन्स जो पळय तें आसतलो न्ही तो 2 तासांचो परफॉर्मन्स आसतलो। आनी हो 2 तासांचो जो पळय परफॉर्मन्स आसा तो इट्स बाराभूमी संस्थान ह्या संस्थेच्या मार्फत जातलो। भरतनाट्य परफॉर्मन्स ऑन शिवभक्ती आसतली आनी ते करतले कोण की रिनोवड आर्टिस्ट जे पवित्रा भट म्हणून आसा मुंबयचे ते थंय आसतले त्या कार्यक्रमाक। मागीर आमचे नृत्य नाटिका आसतली शिवस्तुतीचेर तिवूय पण आमची इट्स बाराभूमी संस्थान जे पळय आसा नृत्य करतले आमचे लोकल आर्टिस्ट त्या मतदारसंघाचे गोंयचे आर्टिस्ट आसतले। मागीर गंगा आरती सेरेमनी जातली लास्ट। आनी हे सगळे करता आसतना लायव्ह परफॉर्मन्स आमचे लेजंडरी बॉलिवूड सिंगर जे पळय आसा न्ही सुदेश बाब भोसले तो आसतलो। आनी इन एडिशन टू दॅट 2 सेलिब्रिटी
ह्या कार्यक्रमाक हजर आसतले एक इंडियन एक्ट्रेस आमची सोनाली कुलकर्णी आणि दुसरो सिंगर आणि म्युझिशियन अवधूत गुप्ते ह्या त्या कार्यक्रमाक आसतले. आणि ह्या कार्यक्रमाचो जो पळय थीम आसा त्या थिमाचे आमी आतां जाले उपरांत ते थीम सॉंग आमी हांगा लॉन्च करतले तुमच्या उपरांत. ते निमतान आमी आनी एक गोष्ट केल्ली आसा कितें की शिवाजेर हिंदू मायथॉलॉजिकल कॅरेक्टराचे डिफरंट अवतार्स ऑफ लॉर्ड शिवा हे आमी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन ऑनलायन फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनूय आसतलें अवेलेबल. ताका प्रायजय आसा. फर्स्ट प्राइज 10,000 रुपया आसा, सेकंड प्राइज 7,500 रुपया आसा, थर्ड प्राइज 5,000 रुपया आसा आणि 10 कन्सोलेशन प्राइसेस ऑफ 1,000 इच आसा. अशा पद्दतीचो हो कार्यक्रम आसा. आणि हो कार्यक्रम जो पळय आसा पळय न्ही तो सगळ्यात लोकांक त्या कार्यक्रमात पार्टिसिपेट जावचे आणि एक युनिक कार्यक्रम पयलोच आमी हो कार्यक्रम करपाची एक जबाबदारी घेतलेली आसा जुडिसीन. आणि तो करपाक लागून आमचे सगळे जे पळय आमच्या मतदारसंघाचे दोन्ही झेडपी आमचे धारबांदोडा झेडपी, सावर्डे झेडपी मुद्दाम करून तांकांय आपयले हांगा. आमचे सुवर्णा तळपणकर आणि सुधा गांवकर, त्या शिवाय 7 पंचायतीचे सरपंच, बाकीचे आमचे जे मेन आसा ते आमचे मंडळाचे लोक, सगळे लोक अविरत हे करता झडटा हो कार्यक्रम सक्सेसफूल करपाक. आणि सगळ्यांच्या कॉपरेशनान हो कार्यक्रम आमकां ग्रँड सक्सेस करपाक जाय. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमकां ही म्हायती दिवपाक जाय म्हणून ही पत्रकार परिशद आमी आतां आपयली. तुमकां जर समज कितें विचारपाक जाय जाल्यार तुमी अवश्य विचारूं शकता. नाजाल्यार तेजे नंतर मागीर कितें आसा की आमचे पळय थीम सॉंग आसा ते थीम सॉंग आमी लॉन्च करूं. विचारा तुमकां कितें समजता तर तुम्ही विचारा. ऑनलायन कॉम्पिटिशन म्हटलें पाहिजे कशें कितें केन्ना नांव दिवप कितें त्यांचे डिटेल्स आम्ही आता आयज डिक्लेअर करतले ऑनलाईन कॉम्पिटिशनाचे. आणि ताका वेगवेगळे प्रायझीस आमी दवरले आणि कॉन्सोलेशन प्रायझीस बीन आसा. सगळे क्रायटेरिया आमी ऑनलायन अपलोड करतले आमच्या हँडलांचेर. आणि मागीर जे बेस्ट 5 परफॉर्मन्स आहा न्ही ते थंय शिवा महोत्सवाक आमी तांकां चान्स दितले. इंटरनेट टुरिझम प्रमोट करपाक म्हणलें तुमी तरेचे उत्सव बाकीच्या कडेन फुडें प्लॅन केल्ले आमी. इंटरलँड टुरिझम म्हटलं तुमी. इंटरलँड टुरिझम प्रमोशन जे पळय म्हणटा न्ही अशें एक्च्युली कशें आसलेलें गोंयांत पयलीं सी, सँड आनी सन हेजे सगळ्यांक खबर आसा. आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर रोहन खंवटे हेणें हो जो विशय पळय हाती घेतलो न्ही तेन्ना तुका हांव मुद्दाम करूं सांगता की हे घेवन आमी फक्त हातीक रावना. आमी इंटरनेटा भितर पेनेट्रेट जाले. आनी मुद्दाम कळपाक नको सांगता फर्स्ट टायम आमी गोंयांत 12वीच्या हायर सेकंडरीच्या भुरग्यांक स्कुलाच्या भुरग्यांक इनवॉल्व करून आमी क्विज कॉम्पिटिशन केलें. क्विज कॉम्पिटिशन इतलें लागून केलें की ते भुरगे जे पळय आसा ते फाल्यां सकाळ ते एम्बेसेडर जातले आमचे टुरिझमाचे. आनी त्या लोकांक कळपाक जाय की बाबा हें कितें आसा. आनी कनेक्टेड वीथ ओन्ली टुरिझम आमी तांकां क्वेश्चन विचारलेले. आमचो तो नागेश बाब सरदेसाय पळय क्विज मास्टर तुमकां सगळ्यांक खबर आसता. तेणें 3 क्विज कॉम्पिटिशनां हें केली घडोवन हाडली. आनी हांव कितें आसा की स्कुलाचे भुरगे आसा म्हणटा तेन्ना हांव मुद्दाम करून थंय वयता. हांवें 3 कॉम्पिटिशनाक हांव परफॉर्मन्साक घातलेलो. आनी त्या बरोबर तेणी म्हाका दिसता खूब फुडें गेल्या. आमचो गेवीन बाबूय तेंचे कडेन खूब इंटरेक्ट जाला आनी आजून आमी करतले ते. आनी त्या खातीर आमी म्हणूनच उपयोग ना ते त्या मतदारसंघात तुमकां सांगता हांव इंटरलँड म्हणजे त्या मतदारसंघात म्हाका सामकें तोंडार सांगपा सारकें तुमकां आसा गजाली. दुधसागर वॉटरफॉल सबंद इंटरनॅशनली सगळ्यांक खबर आसा. आमचे कडेन म्हादेव जे पळय टेंपल आसा तांबडी सुर्ला न्ही हजारो वर्सां पयलींचे. आतां आमचे कशें जाल्लें आसा थंय सातपाला ऑडिटोरियम आसा. मागीर मोलेम आमचे कडेन बायोडायवर्सिटी आसा. आमी नवीन नवीन डेवलप करपाक सोदता. इवन आमी जंगल सफारी करपाचे आमचे प्लॅन आसा.
आणि त्या दृष्टिकोनातल्यान जर समज तर फाल्यां हांव सुद्दां विचार करतालो की आमचे कडेन थोडेशे पळय युनेस्को हेरिटेजाचे जागे आसा ते की कोणाक आमकां पळय खबर ना न्ही गोंयकारांक ते फॉरेनरांक खबर आसा ते येता सोदता आनी ते वयता आनी पळयता की हो जागो खंय आसा हो जागो खंय आनी आमी त्या दृश्टिकोनांतल्यान लोकांक बरें जर समज नागरिकता जाल्यार आमी ते डेव्हलप करपाक जाय आनी आमचे सरकार अंडर लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत सांगता म्हणटा म्हणून तुमकां की ज्या पद्दतीन पळय आमकां तेजें बॅकींग पळय आसा पळय ह्यो गजाली करपाक आमी फुडें सरल्या ते कशें आसा की आतां हेका आमकां सक्सेस मेळपाक म्हणटा तुमचो आधार चड इम्पॉर्टंट आसा कसो की लोकां पर्यंत ही गजाल वचपा जाय लोकांक कळपा जाय हांगा ही गजाल आसा आनी आमी वचून ती पळोवपा जाय You are going to promote this outside Goa. गोंयच्या भायर प्रमोट करतले प्रमोशन सगळ्याक आसा कारण इंटरनॅशनल टुरिझम म्हणटा तेन्ना ट्युरिस्ट येवंक जाय हय आतां हें प्रमोशन जें पळय आसा न्ही हें प्रमोशन कशें आसा की पयलोच कार्यक्रम ह्या कार्यक्रमा वयल्यान थोडेशे आमकांय बी सगळ्यांक मेळटले इनपुट्स मेळटले आनी म्हाजी एक तकलेन कशें आसा की सरकाराक हांवें बीन कितें करतलो की प्रपोजल दितलो की असो कार्यक्रम हो एवरी इयर एक ते कॅलेंडराक इनपूट करून जर जालो जायत जाल्यार म्हाका दिसता मागीर इंडियन एज वेल एज फॉरेन टुरिस्ट 100% पार्टिसिपेट करतले हांव एक तुमकां करून कळपा लागून सांगता ईशा फावंडेशन तुमकां खबर आसा ईशा फावंडेशनाक सुरवातीक सगळे इंडियन आनी थंयच्यातलो आसता आज जर तुमी ईशा फावंडेशनाक जर गेले जायत जाल्यार पर्संटेज ऑफ फॉरेनर्स पळय आसा थंय सगळे ते हें करपाक कितें की योगा करपाक बाकी सगळ्यो गजाली तेंच्यो इंडियन म्हणजे आमची भारतीय संस्कृती आनी हेल्थ मेंटेन करपाची ज्यो काही गजालीच्यो पळय आसा पळय ती करपाक हे लोकांनी सगळ्यांनी ते आत्मसात केला तशेंच स्लोली कशें आसा की ही गजाल जाले उपरांत सुद्दां ते पार्टिसिपेट जाता हेजो एक आत्मविश्वास आसा हो प्रोग्राम जो आहा तो शिवरात्रे कडेन कोइन्सायड जाता तर थंय गर्दी नासतली ना एक कशें आसा आमचे थंय शिवरात्रेचो जो पळय विशय आसा न्ही 26 तारखेक तांबडे सुर्ला सांगता तांबडे सुर्लाक रातचे थंय नाटक आसता आनी मागीर सकाळी 4 सुमार अभिषेक स्टार्ट जाता कोण सुद्दां तितले बेगीन सकाळी अभिषेकाक लोक लायनी लागले आसता आनी मागीर दिसभर अभिषेक आसता आनी दुसरे दीस सगळ्या देवळांनी अभिषेक आसता तेका त्या दिसा जर करपाक गेले जायत जाल्यार आमकां थोड्याशा लोकांचो रिस्पॉन्स कमी मेळटा 25 तारखेक कशें आसा 25 तारखेक जे पळय लोकांक कशें आसा की हांगा हालींच शिवरात्र मेळ्ळी आज हो कार्यक्रम आसा आमच्या मुखार आनी तो कनेक्टेड विथ कशें आसा की शिवात कनेक्टेड आसा त्या खातीर लोकांक येवपाक अडचण जावचे ना लोक उमेदीन येतले अशें आमचें हें आसा लास्ट इयर तुम्ही क्रिसमस फेस्टिवल केलं धारबांदोड्या तालुक्यात थंयसर तुमकां कसो प्रतिसाद मेळ्ळो इंटरटेनमेंट न्ही तो हालीं म्हणजे पयर कार्यक्रम पळय केल्लो पळय 25 डिसेंबराक केल्लो कार्यक्रम तो आमी एक्सपेक्ट करताले ते अप टू 5,000 to 6,000 लोकांचो त्या कार्यक्रमाक आमकां 10,000 लोकांची उपस्थिती जाली व्हेरी शॉर्ट पिरियड आसूं तो करून आनी दुसरें कितें जालें की तशें आतां सांगता तशें आमी की लोकांक आमगेले लोक जे पळय आसले न्ही त्या लोकां पर्यंत तो कार्यक्रम तितलो पावनालो आमकां थोडोसो प्रॉब्लेम आसा एमडी येयला तो कार्यक्रमाक बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो पयलोच कार्यक्रम तो आतां कशें जाता तें आमकां कळ्ळें आतां कितें करूंक शकता आमी तेन्ना ते आमकां परमनंट वेन्यू जाय पडटलो अशें एक्चुअली हो कार्यक्रम आमी पयलीं कितें केल्लो पयलीं प्लॅन केल्लो आमी तो तांबडेश्वर देवळा कडेन घेवया म्हणून तांबडेश्वर देवळा कडेन जागो ना थंय ज्या जाग्याचेर 10,000 15,000 लोक जर येयले जाल्यार तेजे लोक ते एकोमोडेट जातले तेजे पार्किंग एकोमोडेट जातले बाकीचे सगळे पळय तांकां आमी त्यो फॅसिलिटीज पळय दिवपा जाय न्ही त्यो सगळे आमी थंय उबी करपाक शकता काय कितें स्टॉल्स त्या खातीर तो विदीन त्या पंचायत जुडिशिक्शन आमी करपाचें तें ठरयलें आनी ते म्हाका दिसता एक केले उपरांत कितें कमी आसा कितें कमी पडटा तुमकां खबर आहा त्या मतदारसंघाची गजाल रस्ते कितले आमचे कडेन अरुंद आसले पयलीं आज आमी खंय पावल्या आनी ते जर एप्रोच जर करतलो जाल्यार एप्रोच करतलो जाल्यार ती नेटवर्क हें सामकें मोस्ट इम्पॉर्टंट तर नेटवर्काचो इश्यू जो पळय आसा पयलीं तो खूब नेटार आमी घेतलेलो आसा आमचो टुरिझम मिनिस्टर हे कशें आसा सायमल्टेनियसली IT मिनिस्टर आसल्या कारणान
हांवें तेचे फाटल्यान लागून सादारण म्हाका एक 7-8 फावटी तेच्या पयलीं कवर बिवर घालपाक जाय ती तेवूय प्रपोजल मांडल्या सगळ्यो गजाली जाता पूण थोडोसो टायम लागतो आनी आमकां मातशें प्रोसेस करून सर तसोच रिस्पॉन्स तुम्ही आता एक्सपेक्ट करताय का सेम रिस्पॉन्स डिसेंबरान मेळ्ळो तसो एक्सपेक्ट करता का चड मेळटा ना म्हाका कशें आसा की म्हाका तो हो रिस्पॉन्स जो पळय आसा पळय न्ही म्हाका सेम हेजेर वयतलो असो दिसता तो कित्याक जाणा आतां जशें पळय आमच्या फ्रेंडान म्हणलें की सेकंड डे कितें आसा की शिवरात्री आसा हांव सांगता तुका समज आमच्या कोयंबतूर जे पळय हें पळय जाता पळय न्ही ईशा फावंडेशनाचो ती कोट्यांनी लोक येता आमी हांगा फाल्यां सकाळ हो कार्यक्रम जर केलो जायत ताका कळ्ळें जातलें की तेजो तसोच कार्यक्रम हांगा जाता जाल्यार डायवर्ट जातले लोक आनी हांगा लाखभर लोक सुद्दां ओवर ए पिरियड ऑफ टायम येवपाक चान्सीस आसा आनी हांगा लाखभर लोक एकोमोडेट जावपाचोय हो जागो आसा तुका फाल्यां सकाळीं येवन उपरांत कळटलें तुमकांय सगळ्यांक हे सामकें म्हणटा तें म्हजें सारकें एक आग्रहाचें निमंत्रण आसा कित्याक तुमी एक मेन हें आसा स्टीम जी हो कार्यक्रम लोकां पर्यंत पावोवपाचो आनी कार्यक्रम आसा हेची म्हायती लोकां पर्यंत पावोवपाची त्या खातीर म्हाका दिसता की सक्सेस तुमच्या आदाराचेर आमकां मेळटलो सर एक क्वेश्चन म्हाजो शिवाजी म्हटल्या म्हणटकूच गोंयांत एक कंट्रोवर्सी निर्माण जाता फाटीं जाल्ली आसा GTDCन हो शिवाजी हो इशू कित्याक धरलो म्हणजे शिवाजी शिव महोत्सव कित्याक करपाचो असो आनी तुमकां दिसना हाज्या खातीर कितें कंट्रोवर्सी जावं शकता ना ते कित्याक तें सांगता शिव महोत्सवाच्या फाटल्यान तुका हांव जे करपा फाटल्यान कारण सांगता तूं आतां जर आमी त्या मतदारसंघात जर गेलो जायत न्ही जाल्यार ते सांकवाळे एरियेक मॅक्झिमम देवळां आसा कसली शंकराची महादेवाची आनी ती देवळां कसली फाटीं इस्टाब्लीश केल्ली आमी 100 वर्सांची 150 वर्सांची न्हू आनी शिव कशें आसा की शिव महोत्सव म्हणपा फाटल्यान कारण थोडीं देवळां कशीं आसा गणनाथ प्रसन्न सोमनाथ प्रसन्न कितें मागीर आमचें बाणेश्वर हे सगळे कशें आसा की शिवाचेच अवतार आनी म्हाका दिसना की कॉन्ट्रोवर्सी जावपाक कितें आसा की एक्झिस्टींग जे कितें आसलेलें तें जर आमी समज तर तें फुडें हाडून दाखयता ताका कॉन्ट्रोवर्सी जावपाचो प्रश्न निर्माण जावचो ना अशें म्हाका दिसता सर इट इज कनेक्टेड विथ शिव जयंती शिवजयंती शिवाजी महाराज हे कशें आसा हे महादेव शिव आणि हे दोन शिवाजीला डिफरंट शिवाजी महाराज महादेवाचे सेंट्रिक असतात शिवरात्री शिव म्हटला महादेव आणि तो शिवाजी महाराज छत्रपती म्हणजे वेगळे हो देव आनी महादेवा कडेन म्हाका दिसता कशें आसा की कोणाच्यो कॉन्ट्रोवर्सी आसतना कित्याक जाणा माझं क्वेश्चन तर पाहिजे आमचे पळय हिंदू मायथॉलॉजीचे पेपर आसा पळय हिंदू मायथॉलॉजीचे पेपर तो कशें रुद्र न्ही तो खंयच्या जातीचो आनी खंयच्या धर्माचो पळयना महादेवाचो एकदां तुजेर असो आशिर्वाद जालो न्ही अशें कोण कांय करपाक शकना तेजें ज्वलंत उदाहरण हांव सर प्रोग्राम जो आसा पळय हो महादेवाच्या देवळाच्या आसपास म्हणजे डिस्ट्रिक्ट प्लॅन म्हणटा प्रोग्राम ऑर्गनायज करतले ते महादेवाच्या देवळान ते डिस्ट्रिक्ट प्लॅन सकाळ लागीं तें तुका सांगता ते डिस्टन्स पळय आसा पळय ते हार्डली नियरली 5 किलोमिटर जातले 5-6 किलोमिटर माझं क्वेश्चन कितें खबर आसा की मोस्टली शिवरात्रीचे आदले दीस म्हणजे आमी जायना की महादेवाच्या देवळान कार्यक्रम सुरू करतात आनी मागीर आमकां वाटतं अभिषेक जाता ताजो आनी हाका डिस्टर्बन्स जावं कारण ना ते कितें जालें तें सांगता लोक सदांच जे अभिषेकाक जे पळय वयतात न्ही ते शिवरात्री दिसा सकाळीं वयतात आनी आमचो हो कार्यक्रम जो पळय आसा पळय न्ही हो कार्यक्रम 25 तारखेक सांजचो 10:30 जाता इवनिंग ना 10:30 पर्यंत सोंपलो कार्यक्रम तो 10:30 पर्यंत सोंपलो आनी सेकंड डे कशें आसा 26 तारखेक आमी स्टॉल घालतात ते कित्याक हो कार्यक्रम जालो GTDC हांगसर कार्यक्रम करता कळपाक लागून लोकांक आमी ते स्टॉल घालतले खंय शिवरात्री आमच्या महादेव टेंपलाच्या त्या हितून सिटा भितर आनी
ती प्रसाद दिसाक वाडटले लोकां बद्दल जागृती करप तशें पळय आतां पळय सांगलें आमी की आमी पब्लिसिटी करपाक जाय आनी आमी इंटरनेटा भितर पेनेट्रेट करपाक जाय म्हणून तें करता जाल्यार एक हो सुरवातीचो प्रयत्न आसा कळ्ळें याच्या व्यतिरिक्त डिटेल्स आनी कितें अशें हाती घेतले इंटरनेट टुरिझम पब्लीश करचे खातीर हो जालो एक प्रोग्राम अशें आनी वर्सभरान कितें प्लॅन आहा ते प्लॅन पळय सगळे पळय आसा ते सांगता तुमकां आज आमी कितें केल्लें तशे प्लॅन आमचे खूब आसा आनी ताका लागून आमी वेळेर अशी म्हणजे पत्रकार परिशद घेवन जावन हांव तुमकां सांगता आमी पयलीं आतां कितें केलें की फायंड आवट करता आमी खंय खंय आमी कितें कितें करूं शकता आतां तुमकां सांगपाचें म्हळ्यार एक आमी केसरा वेळाक पळय थंय एक झर पळय आसा पळय त्या झरीचें आमी पळय हें करपाचें डेव्हलपमेंट करपाचें घेतलें कळ्ळें न्ही फाटल्या वाट्याक अशे जे जे जागे आसा जे आमी डेव्हलप करून लोकांक ते दिवपाक शकता ते फायंड आवट केले उपरांत एक व्हडलो प्लॅन आमकां कसो पडटलो कसो आसा 1 वर्साचो शॉर्ट टर्म न्ही 2 वर्साचो असो न्हू आमकां एटलिस्ट एक 10 वर्सांचो आमकां प्लॅन करचो पडटलो आनी त्या प्रमाणे त्या प्लॅना प्रमाणे वयता जाल्यार आमी कशा पद्दतीन हें करपाक शकतले आनी हो लोड जो पळय आसा न्ही आमचो खंयचो दर्या कडेचो लोड जो पळय आसा म्हणजे लोक आतां हळूहळू कितें जाल्ले आसा की हांगासरल्यान हें करतात हांव तुमकां एक सिंपल सांगता की होम स्टे पळय आसा पयलीं होम स्टेक आतां डिमांड येयला पूण येता पळय न्ही मनीस आतां होम स्टे रावता तो कितें करता तो हॅप्पी आसता कित्याक लागून ताका तें फ्रेश ऑक्सिजन मेळटा ताका तें झाडांचें कितें आसा सगळी ग्रिनरी मेळटा खुबशे ताका तें सांगता पक्ष्यांचे आवाज बिवाज ते हांगा मेळना तुमकां हांव तुमी तुमचें मोठेपण सांगना म्हणजे घरा कडेन जर तुमी येयले जायत सकाळचे केलें सगळी शेवणीन बिवणीन भायर बसता म्हणजे घरान सुद्दां येता ताका गॅरंटी आसा म्हाजी कितें म्हणून कोंकणी शेवकारान तेजी फॅमिलीक कांय इज करचें ना केन्ना येता सांगा म्हाका पळोवपाक हें आसा तांकां विश्वास आसा ते कित्याक लागून विश्वास देंवता तो सांगता ताका उदक मेळना ते लागीं उरलेला आमदारांनी विश्वास कितें उदक मेळना तांकां लागीं उदक तांकां मागीर आमी उदक करता तांकां शेवण्याक त्या तें उदक तापता म्हणून तें मागीर सावळेक दवरप कित्याक तें उदक तापलें जाल्यार चोच घातली न्ही भितरूय तुमकां तें घालपाक जायना थोडेशें आमी सगळ्यांक जे पळय आमचें सरावंडींग पळय आसा पयलीं नेचर आसा तें सांबाळपाचें जर केलें जायत त्या दृश्टीकोनांतल्यान ह्या विचारांनी हांव तें करपाचें ठरयलां त्या खातीर तुमचे थोडेशे प्रश्न एकदम हाय लेवलाचे जर ते येयले तुमचे फाटीं दवरुया ते मागीर केन्ना विचार आनी एक विशय म्हणटा पळय तो लास्ट आनी एक विशय हेजो न्ही शीम महोत्सवाच्या निमतान अशें दिसता की सगळ्यांक ते सांगोड्यान एकठांय केला फाटल्या ज्या भाशेन विशय पळयत जाल्यार सांगोड्या शीम महोत्सव ह्या महोत्सवाच्या निमतान अशें दिसता की ते सगळ्यांक तुमच्या मतदार फ्रेंड्सांक सगळ्यांक एकठांय केलें कशें दिसता फाटल्या भाशेन विशय जाल्या पळय सो हाव डू यू रिएक्ट ऑन दॅट ते तुका आतां आमी पळयलें तुगेलें सेंट फ्रांसीस झेवियर फेस्टा एकटें करूं हय तेच मागीर तुगे हो प्रश्न आनी हांगा कितें आसा ना हांव सांगोड्याच येतो प्रश्न सावड्डेचे खूब स्पॉट आसा जे डेव्हलप करया की आयज आमचे कडेन नॉर्मली चडशे मॅक्झिमम लॅक्स ऑफ टुरिस्ट सावड्डेच विजीट करता दूधसागर तांबडे सुर्ला आनीकय अशे स्पॉट करता म्हणजे ग्रीनरीज आसा जे फॉरेस्ट आनी एन्जॉय करपाक ते सावड्डे मतदारसंघाक मेळटा आनी म्हाका दिसता आमचो विजनरी चेअरमॅन आसा तेजे हे म्हाका दिसता तिसरें कॉर्पोरेशन आमदार 2 फावटी जालें तेन्ना आनी प्रत्येक कॉर्पोरेशन कशें प्रॉफिटान हाडप आनी कशें डेव्हलप करप हे तेंचे विजनरी आसा आनी म्हाका दिसता सावड्डे मतदारसंघाक एक आमकां ऑपॉर्च्युनिटी अशी आसा जे इंटरनॅट टुरिझम म्हणटा ते हांगासर डेव्हलप करपाक खूब स्कोप आसा आनी तितूंतल्यान खुबशे आमकां एक एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी आसा ती क्रिएट जातली आनी आतां जंगल सफारी हे बी जर डेव्हलप जाता आमकां खूब स्कोप आसा आनी म्हाका दिसता आमच्या आनीक दोन वर्सां टर्म आसा हितून खुबशे टुरिझम GTDC आमकां खूब सपोर्ट करता आनी बरी टीम आसा त्या टिमींतल्यान एक आमकां ऑपॉर्च्युनिटी आसा हे बाकीचे स्पॉट डेव्हलप करप आनी मॅक्झिमम जे पोटेन्शियल आसा जे टुरिझम आसा ते सावड्डे मतदारसंघाक अट्रॅक्ट करपा खातीर सर तुम्ही म्हणता की जंगल सफारी असतले की दूधसागराचो इश्यू आसा पण गव्हर्मेंटाच्या पॉलिसीन आता दूधसागरात आता ट्युरिझम लेट सुरू जाता त्याचे इफेक्ट जाय अशें तुमकां दिसता ना फाटल्या कांय दिसांनी जे टॅक्सी जे जीप ड्रायव्हरांचे इश्यू आशिल्ले ते पेंडींग आशिल्ले तुमचे मंडळ आसा तुमचे गव्हर्मेंट आसा तुमचो ट्युरिझम मिनिस्टर आसा तुमकां दिसना इफेक्ट अशें जायना अशें ना ते इफेक्ट जायना कितें आसा इश्यूज खंय ना इश्यूज सगळ्या आसता आतां इश्यू आसतना कशें आसा की इश्यू कशें आसपाक जाय की ते कसले तरी ताका बेज घेवन इश्यू जाय इश्यू करपाक कितें आसा आतां तुमी गोंयांत पळयलें गोंयांत खंय इश्यू ना कसलो इश्यू ना
त्याला ते आम्ही ते पळय हँडल करता आसतना अशा पद्दतीन गेला तो सांगता दुसरा इश्यू तुमकां क्लियर जाता दुसराची इंटेक कॅपॅसिटी आसा इंटेक कॅपॅसिटी तुमची कितली दिसाक कितल्यांदा वचूंक शकता ते कशें नॅशनल पार्क आनी वायल्ड लायफ सँच्युरी भितर आसा ती रिस्ट्रिक्शन सगळी जी पळय आसा ती फॉलो करून करचें पडटा आतां म्हाज्या गाडयांनी सांगलें केन्ना मे म्हयन्याक बंद करपाक जाय कित्याक ती जनावरांक आपले तेंचे पयशे पळय कितें पळयता पळय तेकाय जनावरांक डिस्टर्बन्स आसपा जायना तेका पीस मेळपा जाय तेज्या जाग्याचेर पळय रिस्ट्रिक्शन आसा ती कायद्यान जें पळय कितें करपा जाय न्ही तेका थंय कोणी समज जर तर कितें मागीर कितें करता की ते स्ट्रायक करप आनी कितें करप तर कांय मिनींग आसना हांव 25 वर्सां मायनीक काम केल्लो मनीस एक दीस स्ट्रायक करना मरे इश्यू आसले आनी कितले लोक स्टाफ कितले 2,500 स्टाफ हांगा जीपी कितले आसा 431 असलेले 98 ते गणेश गांवकराच्याच टायमार बरोबर प्रेगर आसतना वाडयतल्यो आनी ते इश्यू काय आसना इश्यू करपाक ते कितें इश्यू करपाक ते कितेंय करपाक तेच सांगता ना तुका इतलें जावनूच त्यो तक्रार हाडल्या प्रेस कॉन्फरन्स इट इज रिलेटेड टू शिव महोत्सव सो वी रिस्ट्रिक्ट टू शिव महोत्सव प्रोग्राम ओके सर एकच क्वेश्चन शिव महोत्सव जो आयोजन आसा ते स्थळ आणि महादेवाचे तांबडी सुर्लो मध्ये कितके डिस्टन्स डिस्टन्स 100 किलोमीटर